आज आम्ही सांगपाक आयल्या की बिचोलीचे डेप्युटी कलेक्टर जो आसा वांयगणकर तेणे ह्या मम्मताच्या घराक न्ही सील केला. सील कित्याक लागून केला तेजे आन्सर तेजे कडेन ना. तेका कोणाची कंप्लेन आसा म्हटल्यार तो म्हणटा ना. कोणें तेका ऑर्डर दिल्या का म्हटल्यार तो म्हणटा ना. तेका तेय बी विचारले तुजे कडेन केस आसलेली, तुजे कडेन केस आसले म्हणून तुवें ऑर्डर काडल्या तें घर सील करपाचें, बँकेक लॉन आसा तें घर, जावं मुन्सिपाल्टीक कितें देणें आसा तें घराचे पेपर खंय तरी दवरून कोणें तरी लॉन काडला आनी तेका लागून तुवें घर सील केलां. कांयच तो उत्तर दिना. तो म्हणटा ना, तूं आतां म्हणटा कोर्ट आतां केलें न्हू हांवें सील, तूं कोर्टानसून ऑर्डर हाड म्हणटा. ही तो दुसऱ्यांक हॅरसमेंट करता. आनी अशें करून तेजे कडेन आमी एक कंप्लेन घातली. तेका आमी विचारलां की तें घर तुवें सील कित्याक केलां तें आमकां सांगचें म्हणून. दुसरी गजाल, त्याच दिसा आमी शुक्रारा दीस आमी आयली हांगासर आनी कलेक्टराक तेजी कंप्लेन केल्या की तुजो डेप्युटी कलेक्टर जो आसा की लोकांची घरां सील करीत भोंवता म्हणून. हेतून पुलिसांनी सुद्दां पुलिसाचेर सुद्दां एका वेळार हेणें ऑफिसराचेर कंप्लेन केल्ली की आपल्याक सपोर्ट करिना म्हणून. हेणें कोर्टान केस घातलेली आनी कोर्टाचेर ऑर्डर मेळिल्ली आसा हेका की तूं त्या घरान रावंक शकता म्हणून. ती भयण रावता म्हणून हेणें ओगी रावलो. मागीर तिणी डॉमेस्टीक वायलंसाचे हेज्या बायलेन केस घातली. हेज्या बायलेन डॉमेस्टीक वायलंस केस घातल्या उपरांत थंय सुद्दां तिका पास जालें की तूं त्या घरान वचून राव म्हणून. तरी सुद्दां त्या घरान ती नणन तेका रावंक दिनासलेली. आनी तिका जो सपोर्ट करताले लोक पळय न्हू, त्या लोकांनी चडान चड ह्या भाव भयणाची ताटाटूट केल्या. आतां पळया हे असले घराची परिस्थिती, असली घराची ही फाटल्यान परिस्थिती, ह्या घरान परिस्थिती, असलें हें घर सगळें घाण आनी असले घरा हे पळय वयसून कचरो बिचरो उडयल्लो हे पळया. अशें नळ हे बी गेट बी पळया हे कितें. असल्या घराक तो सील करून येयला. कितें आसा त्या घराक म्हणून तुवें सील केलें. हांवें तेका सांगलें तुका सील करपाचो कायदो नासलेलो, तुका गरजूच नासलेली. तुवें टाळे मारचे आसले कोण ना त्या घरान म्हणून. तुवें ते टाळ्याची चावी काडची आसली आनी तुवें पुलिसाक दिवपाची आसली. कोण तरी आपली ऑर्डर हाडून दाखयता जाय त्या घरान तूं तेका सरपाक दी म्हणून. तुवें सील केलेंच कित्याक काय म्हणून विचारलें. तेजे कडेन आन्सर ना. सांग रे मोहम्मद तुवें म्हाजें नांव शेख मोहम्मद आनी आमी दोगूच भाव भयण. आनी अशें आतां सगळें मॅडमीन सांगलां तितकेंच तें उलोवं जालें. आनी तेंच्यांनी आतां लायटीचे बील, नळाचे बील इतके जाल्ले की ते आतां कोण भरतलो आनी कितें जाता तें कोणाक खबरूच ना आतां. आनी ते अशें हे कलेक्टरान थंय सील केल्लें आसा. आनी कलेक्टर विचारल्यार बाबा सील कित्याक केला तो कांयच उत्तर दिवपाक शकना. म्हाका म्हणटा कॉन्फिडेन्शियल जाल्यार तूं कोर्टान चल आनी कितें तें चल. आनी तें कांय ना. मागीर आमी भायर अशें येयले मागीर कितें करतले. मागीर मॅडमीन हांवें सांगलें अशें सगळें डिटेल्स आसा. तुमी कोर्टान घातलेले कोर्टान हय आतां घालतलो. घालूंक ना अजून कोर्ट घालतलो. घालतलो घराचेर तुमच्या कितें केस आसा जावं कितें इश्यू आसा, फॅमिली मॅटर्स आसा. तीन चार वर्सां कितें आसलें घराचें. घराचें मॅटर म्हणजे कितें आसलें तें म्हाजे आनी आवयच्या भितर हें आसलें. हें चालू आसलें पण ती पिड्यार जाली म्हणून ती केस आमची सोंपली. म्हणून आतां आमी वचना आसूं भयण रावता न्हू. आसूं राव म्हटलें कित्याक ती घरान घेयना कोण परतून परतून पुलिसेन वयतलो येतलो अशें तीन चार पुलीस जावन गेले. मागीर आसूं म्हणलें आतां आमकां कळ्ळें की भायल्यान आमकां कलेक्टरांक कोणेनूय इनफॉर्मेशन करूंक ना की भयणीक बाबा मेंटलान व्हरता म्हणून. आनी जेन्ना आमी थंय आमकां कोणें सांगलें तेन्ना आमी थंय पावले जाल्यार एक एडो थंय कोण आसले एन जी ओ कोण तें भायले ना. ती म्हणटा ना ना आमी सील करता तूं भायर ना तूं भाव मरे तूं चल मेळटा. आमी मेंटलानू गेले आमी तेजे पोजेशन बीन घेता म्हटलें. मागीर थंय हो आमचो कावन्सिलर बीन थंय आमी इतले अरे बाबा कितें करता तो म्हणून ना ते सयरे घेता बरें म्हणटा सयरे घेता म्हणून आमी उठून घरान येयले. इतकें हांवें कांय ना. भयणीचें आनी तुमचें वायटपण अशें कितें आसा. अशें आमचें पळय सगळें बरेंपणात आसलें. हें आतां आमचे लोकांनी चड हें केलां न्हू सोयऱ्यांनी हेंच्यांनी. म्हणजे वायटपण आमचें कितें आसा कांय ना. भयणीक मेंटलान कित्याक गेला कितें मेंटली तिका प्रॉब्लम आसा. ना ना बरी ती कित्याक तेका कांय म्हाका कळोंक ना मेंटली कितें आसलें तेजें कितें जालें तें. तुजी भयण म्हणटकसून तुमी फायंड आवट करपाक वचूंक ना. तुजी भयण म्हणटकसून ती फायंड आवट करपाक ती म्हाका लागींच घेयना न्हू. वयता पण ती म्हाका घरानूच घेयना जाल्यार मागीर हांव कसो वचूं. आतां तेका कोण शिकयतालो कितें करतालो म्हाका कितें करूंक जाय. तूं आतां सील मारला म्हण तुमी कोर्टाक फाल्यां घालतलें घालूंक घालूंक ना. कितें आसा न्ही 8-9 वर्सां पासून हेजे आनी भयणीचे बरोबर ना. 8-9 वर्सां पासून भयणीचे आनी हेजे बरोबर ना म्हणून कोर्टान घरान ती रावपाक दिना म्हणून आपल्या बायलेक आनी आपल्याक रावंक दिना म्हणून हेणें कोर्टान केस घातली. डॉमेस्टीक वायलंसूय केस घातली. सगळे हेतून हो जिखला.
तेतून त्या भयणीक फुलोवपी कितले तरी लोक आसा आनी तेका लागून हे सगळे पार पडलेले आसा. 2 वर्सां पयलीं पी आय दळवी जेन्ना थंय आसलेलो, हांव गेल्लें त्या भुरग्याक 8वीचो घरान दवरला शिकूंक धाडिना म्हणून, आनी हांव त्या भुरग्याक कावन्सिलींग करपाक म्हणून गेल्लें. त्या भुरग्यानूय घरानसून भायर सरून म्हाका जाप दिवंक ना, ना त्या आवयनू म्हणजे हेज्या भयणीनूय म्हाका जाप दिवंक ना. ती दार धांपून उगी रावताली, ती रातची उठता वयताली बाजारान आनी कितें सामान जालें घेवन येताली. ती दिसभरूय शेजाऱ्यां कडेन कोणा कडेन वचनासली अशें आमकां इन्फॉर्मेशन आसलें. आमचें म्हणणें तिजें कितें आसलेलें ती वेगळी गजाल. आज डेप्युटी कलेक्टर जो वांयगणकर आसा, तेणें तें घर सील करपाक कारण कितें? तेणें तें घर सील करप खंयची ऑर्डर हाडली? कोणाची कंप्लेनीचेर ऑर्डर हाडटा? कितें करता? तुमकां हांवें फोटो दाखयल्या ही घराची परिस्थिती आसा, आनी ह्या असल्या घराक तूं सील मारता आनी आपल्याक कांय खबरूच ना म्हणटा. वयल्यान तुका खबर आसा ऑर्डर तेका दाखयतकूच तूं म्हणटा तुजे कडेन ऑर्डर आसा जाल्यार तुवें आपल्याक पयलीं कित्याक दाखोवंक ना? म्हणजे तूं लोकां कडेन कांय चवकशी करिनासतना लोकांच्या घराक तूं सील करीत वयतलो? खंयच्या ऑर्डरीचेर केलें कांय सांगना तो कलेक्टरान? आतां सील काडटा सांगला काय ना? पळय कलेक्टर कितें म्हणटा, आतां सील मारले न्हू तुमी कोर्टाची ऑर्डर हाडा, आपूण कोर्टान सांगता म्हणटा आपूण ती काडटा म्हणून. अरे म्हणजे कितले हलगर्जीपणां ह्या ऑफिसरांची! कोणें दिलें हांकां डिग्री? हांकां डिग्री कोणें दिली म्हाका तुजा? इतली हलगर्जीपणां करतात हे लोक. आं हांकां खबर सुद्दां ना सील कित्याक लागून करप ते मुन्सिपाल्टीचे हे प्रिमायसीस सील करपाक, तेज्या बापायची आज्याच्या पणज्याची प्रिमायसीस ती तुज्यान सील करपाक जाता? कोणाक देणें आसा तें घर? तेजो भाव ना? आं तेंकां न्हू मिसगायड कोणें केल्या पळय, ते भयणीक कोण भितुल्यान भायल्यान सपोर्ट करताले पळय न्हू, थंय कितें चलतलें पळय? तें घर सबंद ओपन केलें न्हू, थंय कितें चलतलें तेंय बी कळटलें. तेजी खरी म्हणल्यार खरी चवकशी जावपाक जाय. आतां तेका व्हरोन थंय घातलें, चेड्याक व्हरोन आपणा घरान घातलें, कित्याक तर त्या सयऱ्या दाऱ्यांनी त्या भुरग्याक धांवडून घातली. ही रीत आसता लोकांच्या घरांत शील मारपाची आनी लोकांक धांवडोवपाची? तेंच्या घरानसून तेंकांच धांवडयता? तुमी मुद्दम लोकांच्या मदीं घरान दिसपट मुद्दम मदीं पडोन तुमी पाड घालता अशें जालें ना? सारकी त्या भुरग्याचोय स्टेटमेंट घ्या, खंय कितें आसा कितें तें कळटलें. बेश्टेच न्ही कोणाच्या घराक सील लावंक ना. खरें म्हणून जाल्यार कलेक्टरान तेका ताबडतोब सांगूंक जाय तें सील ओपन कर म्हणून. वांयगणकरांक हांव सांगून येयल्लें तूं बऱ्या भशेन सील ओपन कर म्हणून, नाल्यार तुका कसो कोर्टान ओडूंक जाय तें बी हांव. हे सगळे ऑर्डरी आसा, कंप्लेनी आमी आतां तेजेर केल्ली आसा. कोर्टाची ऑर्डर आसा भावाक घरान राव म्हणून दिता. आं ती घरान घेयनासली, चल भयण रावता म्हणून सोडून दिली. भयण जर रावता म्हणून सोडून दिलें जाल्यार हेचो भलतोच फायदो घेता लोक.